भारतीय जनता पार्टी का मोदी सरकार फिर एक बार मोदी सरकार भारत माता की जय, भारत माता की जय। पेडणे मतदारसंघातल्या पेडणे म्युनिसिपालिटी एरियेन फिरप अशें ठरयलां आनी ताका लागून आज आमी देवी भगवतीचें दर्शन घेतलें। म्हजे बरोबर आमचे आमदार प्रवीणबाब आल्लेकर, मतदारसंघाचे अध्यक्ष, सगळे पदाधिकारी, हांगाले नगराध्यक्ष आनी भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, जुने नवे अशे न्ही, सगळे जाण ज्यांच्यांनी 1999 पासून भारतीय जनता पार्टी हांगासर श्रीपाद भाऊ नायक सदोदीत ह्या पेडण्या भितर लीड दिल्लें आसा आनी म्हाका आज पळोवपाकूय खूब बरें दिसता, कारण सुरवाती पासूनचे सगळे कार्यकर्ते आज पेडणे भागांत फिरतना हांगा उपस्थित आसात आनी ज्या तरेन म्हणजे प्रत्येक निवडणुकीक लोकसभा मॅक्झिमम मतदान हे पेडणे मतदारसंघात सदोदीत दिल्लें आसा आनी ह्या वेळार सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार श्रीपाद भाऊ नायक हांकां पेडण्यान सुद्दां आमकां आघाडी मेळटली। ज्या तरेचें वातावरण आमी गोंयभर पळयतात, उत्तर गोवा आसत किंवा दक्षिण गोवा, काल हांव दक्षिणेक आशिल्लो, कुडचडे मतदारसंघ, काणकोण ह्या दोनी कडेन हांव आसलो। आज हांव पेडणे आसा, मागीर सांजचो थिवी आसा, पण ह्या सगळ्या भागा भितर आमचे दोनी उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले। आमी उत्तरेक जर विचार केलो जाल्यार उत्तरेक आमी म्हणटात की 1 लाख प्लस आनी दक्षिणेक 50,000 प्लस आनी एकूण वातावरण जर आज आमी पळयलें आसत जाल्यार 100% आमचें जातलें, कारण पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी गोंयांत त्यांची जाहीर सभाय जाली 27 तारखेर आनी त्या सभेच्या हातूंतल्यान एक वेगळो उत्साह गोंयभर दिसून आयलो आनी तांच्यांनी स्वता उल्लेख केलो की ही जाहीर सभा निवडणुकीच्या पयलींची आसा की आनंदोत्सव उत्सव मनोवपाची सभा आसा, अशा तरे उत्साह तेंच्यांनी थंय व्यक्त केलो आनी आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां गोंया संदर्भात एक वेगळी आपुलकी आसा आनी तांच्यांनी सांगिल्लें आसा की आपल्या आज आपण जो पंतप्रधान आसा हाच्या लिडरशिपीचें जे अनाउन्समेंट जे जालें त्या वेळाचेर जेन्ना 2013 हांव नॅशनल एक्झिक्युटीव गोंयांत जाली आनी मनोहर भाई पर्रीकर तेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले, तांच्यांनी त्यांच्या नांवाचो उल्लेख केलो आनी त्यामुळे तांकां सदोदीत गोंया संदर्भात आदर आसा आनी म्हणून 1 सीट 2 सीट गोंयांत आसून सुद्दां व्हडल्या स्टेटीन जितलो टायम दितात तितलोच टायम तांच्यांनी गोंयांत गेलो सभेक त्या संबोधीत केलें। 3 तारखेर आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी हे उत्तर गोंयच्या सभेक लागून म्हापशां हांगासर येवपाचे आसात सांजचे 5 वरांचेर आनी त्यामुळे आज आमी फिरता आसतना त्या सभेचें निमंत्रण आमी लोकांक सांगता दितले आनी ती सभा आमची मोठ्या हातून उत्साहान जातली आनी भरपूर लोकांची उपस्थिती त्या सभेकूय लाभतली। पूण एकूण कारण आज जर आमी पळयलें जाल्यार विकसीत भारताचें स्वप्न घेवन भारतीय जनता पार्टी फुडें वचत आसा। आमी ह्या वेळाची निवडणूक ही वेगळी निवडणूक आसा। ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे 3ऱ्या वेळार ह्या देशाचे परत पंतप्रधान जावपाचे आसात। गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर जें काम नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा त्या कामाची पोचपावती दिवपाचो क्षण आसा आनी विकसीत भारताचें स्वप्न 2047 देश हो जगान नंबर 1 ताकद जातलो, तेची सुरवात जेका आमी म्हणटात की 24 तेची सुरवात जाता
आनी त्यामुळे त्या हातूंतल्यान सगळ्या दृश्टींनी निवडणूक अत्यंत म्हत्वाची आसा. दुसऱ्या वटेन जर आमी पळयलें आसत की ज्या पार्टीक विजन ना, ज्यांच्या नेत्यांक विजन ना, म्हणजे राहुल गांधी आसत, ताका ह्या देशाचें कांयच खबर ना आनी तांच्या पार्टीचो नेतो जो अध्यक्ष आसा तो सकाळी एक उलयता आनी सांजचे एक उलयता. पण भारतीय जनता पार्टीचे नेते नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत राष्ट्राचें स्वप्न लोकां समोर दवरतात, जे तांच्यांनी प्रत्यक्ष गेल्या 10 वर्सां करून दाखयल्लें आसा. आनी हो देश 11 नंबरा वयल्यान 5 हाडलो आनी येणाऱ्या 2 वर्सां भितर भारत देश हो जगांतली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली. आनी हें जाता आसतना मनशाचो विकास जावंक जाय हें तांच्यांनी ध्येय दवरलें आनी त्या दृश्टीन काम करत आसात. आनी त्यामुळे गोंयभर फिरता आसतना एक बऱ्या तरेचो वेगळो अनुभव. लोकांनी जर एखादो प्रश्न विचारलो आसत जाल्यार फायनली सगळे सोंपतकच म्हणटात की आमी भारतीय जनता पार्टीकूच मत दितले, कारण लोकांक भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास आसा, नरेंद्र मोदीचेर विश्वास आसा आनी त्यामुळे लोकांक खबर आसा ती जर फुडें वचूं जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय. आयज आमच्या नाल दवरलेलो आसा. आमच्या सदनान कनावडे सर आयज हांगासर पेडण्याक येयल्लो आसा आनी आमी प्रचाराक अशे खूब दीस जाले आतां आमी घराघरांनी वचून आमी प्रचार चालू आसा आमचो. तशेंच वॉर्ड मेंबर आमचे, तशेंच कावन्सिलर, सरपंच, सगळे ZP हे सगळे जाण आमी बरें पेडण्यान आमी भोवमत दिवपाचो आमी विचार केला आनी आमी ते करतले आनी करून दाखयतले. जे पळय लोकांक आमच्या BJP सरकाराक सगळ्यांक खबर आसा जे काम करता आनी काम केलां आनी पेडण्याक लागून जे आयज आमकां 2 प्रोजेक्ट बरे आयज आमकां, तशेंच एअरपोर्ट म्हणा नाका आयुष हॉस्पिटल. आयज आयुष हॉस्पिटलान आमी गेले जाल्यार 10 रुपयान आमचें ट्रिटमेंट जाता. तशेंच हांव सगळ्यांक आमच्या पेडणेकारांक सांगूंक सोदता जे पळय आयज 10 रुपयान ट्रिटमेंट जाता तर आयुशान तशेंच फ्री मेडिसिनूय मेळटा. ताका लागून हो लाभ आमी पेडणेकारांनी घेवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आमच्या जे पळय हो लाभ भायरसूनय येतात चडशे आमच्या म्हाका दिसता पेडणेकारांक अजून अवेरनस जावंक ना, ताका लागून सगळ्यांनी अवेरनस करपाची खूब गरज आसा. तशेंच आयज आमकां इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हांगा पेडण्याक लागून लाभलेलो. सदांच म्हणटाले की ते पेडणेकार आमी फाटीं, पण आमी सदांच नंबर 1 आसतले कित्याक जे आयज आमकां एअरपोर्ट मेळ्ळो आसा आमच्या गोंयान आमी सगळ्यान फुडें आसतले. तशेंच आयज आमच्या BJP सरकारान खुबशीं कामां केल्या. आयज ब्रिजीस म्हणा नाका, रोड म्हणा नाका, डेवलप आनी तशेंच सगळ्या आमच्या युथाचे म्हणा नाका, महिलांचे सगळ्यांचे डेवलप आयज आमच्या BJP सरकाराक करूंक शकता. हेजे फुडें बी तशेंच हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता जो आयज आमकां इतलो बऱ्यान बरो आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आतां 10 वर्सां हेणी काम करून दाखयल्लें आसा आनी तुमकां खबर आहा एका आमकां परत तोच लिडर जावप जाल्यार आमी सगळ्यांनी एक मुठीन रावन एका परत एकदां हाडपाक आमी सगळ्यांनी फुडें रावपाची आनी येता त्या 7 तारखेर मेच्या सगळ्यांनी कमळाचेर मत दिवन भोवमतान पेडण्या मतदारसंघात आमचो पार्टीचो अध्यक्ष आमचो आदरणीय आनी आमचो MPचो खासदार सरणभाई तानवडे येयल्ले आसा आनी आमच्या श्रीपाद भाऊच्या प्रचाराक आमी आज सुरवात करता. आमी आज सगळे हांगासर कार्यकर्ते आमची भोवती देवीक हांगासर गाराणे घालून आयज आमी बाजारपेठान हांगा आमचो प्रचार दवर सुरू करता. हांव इतलें सांगूंक सोदता सगळ्या निमित्तान की आयज भारतांतलो प्रत्येक नागरीक, प्रत्येक बारीकल्या बारीक मनशाची इच्छा आसा देशाचो प्रधानमंत्री जो आसा आमचो आदरणीय नरेंद्र मोदी जावचो. पूण आयज प्रत्येक बारीकल्या बारीक मनशाक आयज भायर सरलेलो आसा आनी सगळो देशाक गरज आसा आनी देशान सगळें ठरयल्लें आसा की विरोधकांनी जर कितलो जरी अपप्रचार जरी केलो तरी कांयच जावपाचें ना. कित्याक तर आयज प्रत्येक बारीक मनीस ठरयल्लें आसा की ह्या देशाचो प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जावचो आनी हो देश जर फुडें व्हरतलो आनी आमच्या फाटल्या पिडयेक जर देश हो दवरतलो जाल्यार ताका आनी कांय पर्याय ना. फक्त आनी फक्त नरेंद्र मोदी देशाचो प्रधान जावचो ह्या प्रत्येक भारतीयाची इच्छा आसा आनी ताकाच लागून आयज प्रत्येक कडेन इतलें उत्साहाचें वातावरण आसा आनी संपूर्ण भारतभर आयज लोक भायर सरलेलो आसा एकाच ध्येयान, एकाच उद्देशान की ह्या देशाचो प्रधानमंत्री जो आसा हो परत एकदां नरेंद्र मोदी जावचो आनी ताका लागून पेडण्यांनी पळयला आयज येता म्हणटा संख्येन हांगा लोक उपस्थित आसा आनी सगळ्यांचो एकूच ध्येय दवरलेलो आसा की सगळ्यांनी अब की बार 400 पार आनी फिर एक बार मोदी सरकार. धन्यवाद.